तर गाईज आज आम्ही करता मुर्डेश्वर देवाचं दर्शन. तर आज असा मुर्डेश्वरचो व्लॉग डे 2. तर सकाळी 9 वरांचेर उठून 9:30 पर्यंत करता ब्रश करून जातकच मागीर 10 म्हटल्यार आमी रेडी जावन पावतात हॉटेलान ब्रेकफास्ट करपाक. तर हांगासर खावून च्या पिवन येता परत रुमान येवपाक आनी मागीर न्हावून आमी जाता सगळे रेडी देवळा कडेन वचपाक. आनी आमी सगळे आमच्या रुमा कडेनच्यान देवळा कडेन साकून चलत वचपाक लागता आनी आमी पावता देवळा कडेन. आनी हांगासर सिजन आशिल्ल्यान लोकांची खूब गर्दी पण आशिल्ली, त्या कारणान आमकांय लायनीन रावपाक पडटा आनी 10-10 मिनटान लोकांक एंट्री करीत आशिल्ले. तर आमी रावतात लायनीन आनी फायनली आमी पावतात देवळान लागीं. तर मागीर आमी वचून घेतात देवाचें दर्शन. व्हिडिओग्राफी तर अलावड ना. तर मागीर आमी परत करता हांगा भायर देवाचें दर्शन. तशेंच हांगा दनपाराच्या वेळार महाप्रसादय आशिल्लो. तर आमी हांगासरीत जेवता. तर जेवून जालें म्हणटकच मागीर आमी येता हांगासर केवीन आनी हांगा मागीर केव पळोवन आमी येतात सकयल आनी खातात आयस्क्रीम. आनी हांव असो युजली हांगासर फोटोग्राफ घेनाशिल्लो, पण आमच्या बॉयजां वांगडा इतकेंच स्पेशल आशिल्लें की आमचो हो प्लॅन जावपाक लगभग 6 म्हयन्याची प्लॅनिंग आशिल्ली, तरी सुद्दां आमचो प्लॅनूच जायनाशिल्लो. तर मागीर हांगा साकून आमी येता बिचीर भोंवपाक. तर बिचीर थोडो वेळ मार्केटान भोंवून आमी मागीर परत येवपाक लागता आमच्या रुमा कडेन. तर रुमा कडेन पावून हांवूय म्हाजो व्हायट शर्ट चेंज करता आनी मागीर आमी येता परत घरा येवपाक. तर घरा येताना वाटेर हांगासर शॉपार साकून खाता पेस्ट्री आनी मागीर रिक्षान बसून आमी परत येता रेल्वे स्टेशनाचेर येवपाक. अशी तर गायज आमकां ट्रेन आशिल्ली 6:30 वरांचेर, पूण 4:30 वरांचेर आमी मुर्डेश्वर रेल्वे स्टेशनार पावतात. तर गायज ह्या व्लॉगाचो फूल व्लॉग म्हाज्या यूट्यूब चॅनलार येतलो, तर यूट्यूब चॅनलार चेकआउट करपाक विसरूं नाका. तर ट्रेन डिले जाल्ल्या कारणान 6:30 वरांचेर पावपाची ती 7:45 वरांचेर पावता. तर आमी मागीर येता काणकोण. तर गायज व्लॉग आवडलो जाल्यार लायक शेअर आनी सबस्क्रायब नक्की करा आनी बेगीनूच मेळुया एक नव्या व्लॉगान. बाय बाय.